কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole কাকুতিছে মায়ে দেবা বাবা চমো কাছে দুয়ে বলে তুঝা পুতাছে গায়ে Oni ami pa piawai karige tujhka kote chadole Unut Bapa Kani Buddha Ani Spirit the Satan
तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 가꾸티제 마에 내가 바빠져 못가지 두에 볼에 두자부 다치가에 아니야미 벼워일가리게 तुझे 가꾸티제 돌래 Unut Bapa Kali Putra Ani Spiritus Sancta Sosawadi Toson Sata Soda Sarvada
tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole kakutice mae deva bapa chamoga cheduve pole tuja putace gae Maria Bipa Yawar Karike Tujika Kuti Chedole Unat Bapa Kani Putra Ani Spirita Sancta
dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole Kakutiche baye Deva baba chamoka chedue Ole tu chapu ta chekaye ani ami ba pya war karege tujhe ka kudi je dole o not baba kani puta kani spirit ta santa so worthy to som sata soda sorvoda oshesa kakutiche maim deva baba chamoka chedue pole tuja puta che kae Ani
तुझका कुतीचे दोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि मी पाप्यामुळे काढीगे तुझका कुतीचे दोले काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Maria, mi papia voi carige, tujica cutice dole. Unut Baba Kali Putra Holy Spirit of Satan So worthy so Satan so
आमचो तूं मोगोताय आमचे मोदें जेजूक दाताय हो मोगोर कुंदीन वाताकूं आपले जिवीत गामेटूं तुजे कुटुंब एकठांय जाता बावार्द विस्वास मोगोर जाता तुजे कुटुंब एकठांय जाता बावार्द विस्वास मोगोर जाता सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसूं जेजू वरवीं जिवीत सोडूं तुजे कुटुंब एकठांय जाता बावार्द विस्वास मोगोर जाता तुजे कुटुंब एकठांय जाता बावार्द विस्वास मोगोर जाता. मोगाळ बाबिंडो आमचे मदें फादर ऑर्लान आसा पदवीकार रेईस मागूस तिगोजीचो ताका आमी एक वाट दिता हे नवेन आमचे पासून भेटितलो आनी ह्याच्या नोवेनांत आमी मागुया ट्रेवर आनी मारिना वाज हांचो लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस उगरुमता देवान ताचेरूय बी आशिर्वाद घालचो तशेंच लग्नाचो दीस आनी हाची मांडाबळ करतात नोवेनाची कॉन्फ्रारिया ऑफ आवर लेडी ऑफ कांदेलेरिया तो देवान हेय बी भाव भयणांचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत ह्या नोवेनाक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणांनो सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडटा. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भावार्थाची उच्चारणी भावार्थाची स्वता शिकूंक जिवंक आनी परगटूंक आमचे शिराव. जेजू कोश्ट मरण पुनो जिवंतपण आनी त्याच बरोबर ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी बोगसणे जोडप जावन आसात आमच्या भावार्थाची खेरीत म्हत्वाची स्वतां. ही स्वतां आमी मिसाची भेटेंत आमच्या भावार्थाची उच्चारणी कोत्ता तेन्ना आमी म्हणटात. जेजून म्हळें जो कोण पळोवन स्वत मानता तो विस्वासी आनी पळय नासतना स्वत मानता तो सुभागी. आयचो विशय आमकां ह्या स्वताचेर आमचो भावार्थ खोलावंक आनी अशे तरेन आमी ताचे काळजीदार परगटणार जावंक आमकां उलो कोत्ता. तर जेजूच्या कोश्टांचेर आमची नदर थिरावन आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाची फेरोनां घेवन आमचें जिवीत बदलूंक सायबीण मांयचो आदार आनी आलाशिरो ह्या मिसाचे बलिदानांत मागुया. आमचो भावार्थ न्हू आयचो कालचो पूण धर्मदुतांचे बुनयादीर तीर आनी गोट केल्लो. पूण ह्या भावार्थाक जायते फावट आमी साक्षी दिवंक भियेल्यां लोचल्यां फाटीं सोल्ल्यां आनी भावार्थाचे गोवाय जावंक ना. ह्या खातीर बोगसणे मागुया. सोम्या जेजू मिसाक वचून तेवस करून आनी हेर मागण्यांनी वांटो घेवन आमी भावार्थी म्हूण दाखयलां. पूण कोश्टां दुखां वेळार तूं आमच्या बरोबर आसा म्हूण भावार दवरूंक विसरल्या.
आमकां भुगोस. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता जेजू आमचो धर्म आमकां बोरवासाची मनशां जावंक आपयता. सोंसणीक जावन तुजेर बोरवांचो दवरचे सुवातेर गुणगुणून तुका आमी दाखयलां. आमकां भुगोस. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या जेजू खुर्सार आमचे सवें तुवें उत्तम मोग दाखयलोय. तुजो मोग आमच्या जिवितांत अनुभवून ल्हान ल्हान कोन्यांनी एका मेका सवें तुजो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या. आमकां भुगोस. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी बागयो नेत्यांक वारमोरेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोस बगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. इस्रायल पोरजेच्या भावा भयणीनो, ही म्हजी उतरां चितान आयकात. देवान तुमचे मोदें नाजारेतकार जेजू आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान ओचोऱ्यांक आनी विजमितांक आनी खुणा केली ही सगळी खबर तुमी जाणोत. आपले थारायले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडेंच जाणो जावन देवान जेजूक पराधीन केलो आनी तुमी ताका सुमूत नासलेल्या मनशाचे आधीन करून खुर्सार उमको लायलो आनी जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या बांदपासांतलो सोडून ताका पुनर्जिवंत केलो, कित्याक ताका आपल्या चोपक्यान दवरून मरणाक कशेच भाशेन पदवी आसूं नजो आसली. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कधीच हालोना. देखून म्हजें कालीज मुरगोडटा, म्हजी जीब उल्लासता, म्हजी कूड पोरयान बोरवाशान सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो जीव नरकान सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताचो विनाश जावंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणीनो, हे मोज्यान तुमकां खात्रेन आमच्या पोरजापोती दाविदा विशीं सांगूं येता. तो मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मोदें आसा. म्हणटूच प्रवादी जावन आपणाक देवान केले बासावणेची दाविदाक खबर आसली. ताचे संस्थीच्या एकल्याक ताच्या शिवासनार आपूण बसयतलो म्हूण खूद देवान ताका सोपूत दिल्लो. देखून ताणें क्रिस्ताचें पुनर्जिवंतपण आदी फुडेंच पळयलें आनी अशें परगोट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच, जिचो देवान विनाश जावंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताचे गोवाय. देवान ताका आपले पदवेन स्वर्गार उबारून व्हेल्या उपरांत वासयलेलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर धाडलो.
तुमी पळयतात आनी आयकतात तें हेंच. कित्याक दावीद स्वर्गार चडूंक ना, तरी ताणें म्हणलां, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाताक बस. तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. म्हणटूच तुमी खुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान इस्वोर आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे घराणे सगळे खात्रेन जाणो जावचें. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडपकार. आमचो जबाब शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा पतन म्हणया. शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तूं म्हजो थाव घेताय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थान तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळे म्हज्यो कन्यो तुज्या मुखार उक्त्यो. जबाब शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखल्यान म्हाका वेडो घालताय. तुजो हातूय म्हजेर दवरलाय. असले जानवायेक म्हजें गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. जबाब शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं, तुज्या मुखा वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपूं. स्वर्गार चडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकान पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. जबाब शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पाकोटे लावून उदेंती वाटेन उडून वचून जाल्यार दर्या उतरून उस्तमते वाटेन बिराट सोदून काडल्यार थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता. तुजो उजवो हात म्हाका घोट धरता. जबाब शासनाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार. झिकझिकतल्या तारा पोरी पिरितवेर तुमी पळजळतल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेंत दाखयतल्यात. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. पूण ताका वळखना जावं तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो. चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, तूं एकलोच जेरुसलेमांत 8वो मनीस कितें? तूं ह्या दिसांनी घडलां ताची तुका कांयच खबर ना. ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कित्याची? जेजू नाझरेतकारा विशीं घडला ताची. ताणें म्हणलें,
देवा आन्याके पुढचे मुखार कोडण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बरोलो बागणार तो आसलो. कशे भाशेन आमचे मुखेल यादनीक आनी वडील आनी ताका मरणाचे फळमळ मारूंक धरून दिलो आनी ताका क्रुसार किडयलो. तर इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले. इतलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घोड्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्यान थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताच्या फळाची ते गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवा आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन ताणीं आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फळाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेले तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितेच्या बाबा म्हणिनो, दर आयतारा आमी सगळीं भावार्थी एकठांय जाता. तशें सुरवातेक आमी गायन केलां. आमी एकठांय जाल्यार भावार्थान एकठांय जाता. आनी कितें आमी करता? भावार्थ विस्वास मोग उचारता, भावार्थ विस्वास मोग परगोडटा. आनी हे भाशेन हो आमचो भावार्थ आमकां सगल्यांक एकठांय हाडटा. ही आमचे भावार्थाची समोरमणी, तिचो माज जावन आसा पवित्र मिसाची भेट. आनी आमच्या फादरान सगळे विशय विचून काडल्या ते पवित्र मिसाचे भेटेचे भाग, तांची वळख घेवंक, तांची शिकवण घेवंक. आनी आयचो भाग म्हटल्यार भावार्थाची उचारणी. आनी भावार्थाची उचारणी म्हटल्यार भावार्थाची सोतां जी आमी शिकूंक जाय, जिवूंक जाय आनी परगटोवंक जाय, गोवाय जावंक जाय. तर ह्याच मोनान ही भावार्थाची उचारणी दर एक क्रिस्ती भावार्थी जाणा जावंक जाय. तशें आमी आमचें नॅशनल एन्थम सगळीं जाणां, सगळीं बरोबर आमचो देश भारत म्हूण भारत देशाक मान दिवंक आमचे स्वतंत्रतायेच्या दिसा आमी उगडास करून अभिमानान गायता. ते भाशेन आमी दर एक आयतारा आमच्या भावार्थाची गीत म्हटल्यार, एन्थम म्हटल्यार ही भावार्थाची उचारणी. देखूनच आमचो भावार्थ ह्या भावार्थाचे उचारणेन आटापलेलो आसा. आनी भावार्थाची उचारणी दोन भासांनी आसात. ती लांब आकारान आसा, आमी म्हणटा नायसीन क्रीड, आनी मोठव्या आकारान आसा ती आमी दिसा दिसपटी आयतारा मिसांत वांटो घेवंक येता तेन्ना आमचो भावार्थ देवाचें उतर आयकल्या उपरांत, देवाच्या उतराची मोडणी जाल्या उपरांत आमी ही भावार्थाची उचारणी सगळीं बरोबर म्हणटा. आनी आमचो भावार्थ अभिमानान आमी परगट करता. आनी भावार्थाचे उचारणेन कितें आसा काय, ती केन्नाय आमी विचार आनी जबाब दिवन म्हणटा. आनी कितें आमी ह्या भावार्थाचे उचारणेन म्हणटा आनी कितें आमी शिकता काय, सोयतानाक तुमी पाठ करतात, सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक कोरण्यांक तुमी पाठ करतात. आनी आमी म्हणटा वय आमी पाठ करता. सोयतानाक ताच्या बुलोवण्यांक आमी पाठ करता. मागीर सगलें आमी कितें सोत मानता तें आमी ओळखून घेता. देवाक, देव स्वर्ग आनी देव सौर पदवेदार देवाक, स्वर्ग आनी संवसाराच्या रोसणाराक तुमी सोत मानतात, वय आमी सोत मानता. हो आमचो भावार्थ एकेरेत भाशेन
12 उतरांनी आटापलेलो आसा. देव आसा म्हूण आमी सोत मानता. तो जावन आसा सोर पोदवेदार, स्वर्ग आनी संवसाराचो रोचणार म्हूण आमी ओळखून घेता. हें देवाचें तोरपण व्हडपण आमी ओळखून घेवन देवाक आमी एके भाशेन ओळखता. बाप म्हूण ओळखून घेता, चोर पोदवेदार म्हूण ओळखून घेता, स्वर्ग आनी संवसाराचो रोचणार म्हूण आमी ओळखून घेता. ताणें आमकांय रोचल्या म्हूण आमी ओळखून घेता. हो जावन आसा पयलो देवाक आमी ओळखून घेता. मागीर दुसरे सुवातेर आमी जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमचो सोमी म्हूण आमी ओळखून घेता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमी ओळखून घेता आनी जेजू क्रिस्ताचेरूय आमी बावार्थ दवरता. आनी हो बावार्थ आमी जेजू क्रिस्ताचेर दवरता तेन्ना आमी कोणाक सोत मानता? न्हय त्रिएका देवाक आमी सोत मानता, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. हें जावन आसा मुखी सोत आमच्या भावार्थाची. त्रिएका देवाक आमी नमस्कार करता, त्रिएका देवाक आमी सोत मानता, त्रिएका देवाचेर आमी विस्वास दवरता, त्रिएका देवाक आमच्या जिवितान ताका आमी एकवटता आनी हे भाशेन ताच्या सोमोनान आमी जियेता. हेंच जावन आसा भावार्थाचें सोत. आनी कितें भाशेन जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण आमी सोत मानता. आनी हांव सोत मानूंक पवित्र पुस्तकांतली आमकां जायती शिकोवण मेळता. आनी हो आमचो भावार्थ, हें पवित्र देवाचें उतर आमचो भावार्थ तिरायता. खऱ्यांनीच तो देवाचो पूत म्हूण मानून घेवंक आमकां आदार दिता. तशेंच आमी सोत मानता पवित्र आत्म्या वरवीं. पवित्र आत्मो आसा म्हूण आनी पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू जल्मलो एके आंकवारीक. हें देवाचें कितें येवजण आसली. एके आंकवारी वरवीं तो ह्या संवसारान येवचो आनी मनशा कुळाची सोडवण करची, हें आमी मानून घेता. पोंच प्लाता काल ताणें कोस सोंसले, तो मेलो, ताका कुस्सार मारलो, ताका निकी पिलो आनी मागीर तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. मोर्नाचेर ताची पदवी दाखयता. तो तिसऱ्या दिसा बापान ताका जिवंत केलो. जशें आयचे पयलें वाचपूय आमकां उगडास करताले. धर्मदुतांचो इतिहास आमकां उगडास करता की देवान ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत केलो. मोर्नाचेर ताणें जैत व्हेलें, पातकाचेर ताणें जैत व्हेलें, वायटाचेर ताणें जैत व्हेलें आनी जिवंत जावन तो एके भाशेन जैतिवंत जालो. देखूनच आमी सोत मानता, जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर सोत मानता. हें ताचें जिवणपण आमी ओळखून घेता. मागीर 40 दिसांनी तो स्वर्गांत चडलो, बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण आमी सोत मानता. ताचे दुसरे येणें तो येतलो आनी आमकां एके भाशेन आमची मुनसुबी करतलो. तशेंच आमी सोत मानता पवित्र आत्मो आसा म्हूण. हो देवाचो आत्मो हे देवाचे पवित्र सभेक जिवीत दिता. होच पवित्र आत्मो देवाचे पवित्र सभेक आनी आमकां कितें भाशेन पवित्र आत्म्याची भरती दिता. बावतिस्मान हो पवित्र आत्मो आमकां सगल्यांक मेळ्ळा आनी क्रिस्मान मागीर ह्या पवित्र आत्म्याची भरती आमी घेता. पवित्र आत्म्याची देण्यांनी तो आमकां बोधता. पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमचें जिवीत फळां बरीत कोत्ता. देखून आमी दोतोनीची तयारी करता, जावं कुमियांक जावं क्रिस्मांक ही भावार्थाची उत्साहांनी एकदम गरजेची.
सगल्यांनी ती एके भाशेन जाणा जावंक जाय, शिकूंक जाय. जायते फावट आमी आमचेच भावार्थाची स्वतांची आमकां वळख ना. देखूनच ही भावार्थाची स्वता आमी शिकूंक जाय, जिवंक जाय आनी ताचे गोवाय आमी जावंक जाय. आनी गोवाय जावंक तोच पवित्र आत्मो आमकां ही देणी दिता, ही फळां आमच्या जिवितांत उत्पन्न करता. आनी आमी सोत मानता पवित्र सभा आसा म्हूण. पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेन 3 भाग आसा. ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी नोव्हेंबराचे पयले सगळ्या सांतां भक्तांची परब आमी समोरमली. नोव्हेंबराचे दुसरे सगळ्या मेल्ल्या भावां भयणीचो भावार्थ्यांचो आमी उगडास केलो. आनी आमी जिवी आसलेली वाटसुरी पवित्र सभा. आमचे मोदें एक तार आसा, एकवट आसा. आमी सांतां भक्तांची देख घेवन सर्गेची वाट टांगता. तशेंच मेल्ली तांचे लागीं मागूंक जायना आपल्या खातीर. देखूनच आमी तांचो उगडास करून तांचे खातीर विनोती करता. आजुनूय तांचें कास्तीचें फॉर्मोट जावंक ना जाल्यार बेगीनच तांचें जावचें आनी बेगीनच तीं स्वर्गार पावचीं म्हूण आमी तांचे खातीर मागता. पवित्र सभा आमकां मागूंक आपयता. आनी आमी वाटसुरी कशी चलता आसतना सांतां भक्तांचो आदार घेवन आनी हे भाशेन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत बागेवनपणी जियोवन सासणाचे जिविताक पावूंक आमी आमची वाटसुरी वाट चलता आसतना ह्या तांची देख घेवन तांच्या मागण्यांचो आदार घेवन आमी ह्या संवसारांत आमची जिवीत आमचो भावार्थ देवाच्या आज्ञा प्रमाणे देवाचे शिकोवणे प्रमाणे चलूंक आनी जियोवंक वावुरता. मागीर बोगसणे आसा म्हूण आमी सोत मानता. जी कोण बावतिजम घेतला तेन्ना सगळीं आमची पातकां बोगसल्यांत म्हूण बावतिजमा वरवीं आमी केल्ल्या चुकी पातकांचें बोगसणें जोडून घेवंक कितें प्राचीन संस्कार पवित्र सभेन दवरलेलो आसा. बोगसणे खातीर देव काकुत्सार मोगाळ दोयाड बोगसूंक तयार. मागीर आमी सोत मानता निमाण्या दिसा सगळे आमी नव्यान जिवोन जातल्यो. आमच्यो कुडी जिवोन जातल्यो आनी सगळे आमी नव्यान जेजूच्या जिवणपणांत वांटो घेतल्यान आनी उपरांत मागीर सासणांक ताका आमी भोगतल्या. सासणाचें जिवीत आसा म्हूण आमी सोत मानता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, हे जावन आसा आमच्या भावार्थाची उत्सान्नी जावंक जाय. आमचे जिविताचे भावार्थी जिविताचे मागना काटा म्हणल्यार एंथम कशें भावार्थाचें एंथम कशें जावंक जाय. आमी न्हयच भावार्थ उचाल्लो परगोटल्यारूच जायना, पूण हो भावार्थ आमी आमच्या जिवितान समोर ओमता. हो आमचो भावार्थ आमी समोर ओमता, कुशालकायेन समोर ओमता. भावार्थाची समोर ओमणी जावं बावतिजमू क्रिजमू कुमियांव घेतात, हो आमी कुमसार जाल्यार बसून समोर ओमणी कुशाल जावंक जाय. पातकांचें बोगसणें मेवलां म्हणून सगळे साक्रामेंत आमी जोडटा तेन्ना एके भाशेन आमी ही समोर ओमणी करता आमच्या भावार्थाची. भावार्थान हे संस्कार आमी समोर ओमता. भावार्थ ना जाल्यार ह्या संस्काराक अर्थ ना. देखून भावार्थाची गरज हे संस्कार समोर ओमूंक. तर आमची समोर ओमणी जावंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमी ह्या आमच्या भावार्थाचे गोवाय जावंक जाय. एके भाशेन पवित्र आत्म्यान आमकां सोल्दात कोत्ता क्रिस्ताचे, आनी क्रिस्ताचे सोल्दात कशे आमी गोवाय जावंक जाय. आमकां अभिमान भोगोंक जाय आनी कुशालकायेन न्हयच आमचो भावार्थ परगोटोवंक, पूण आमचो भावार्थ आमी एके भाशेन हे भावार्थाचे गोवाय जावंक जाय. आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं, बऱ्या कोरण्या वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, आनी हे भाशेन आमी आमचो भावार्थ जियेता. आनी आमच्या भावार्थाचो जबाब म्हटल्यार
मागणे जो आमी देवाचेर तर भावार्थ आसा देवाचेर आमी भावार्थ दवरता विस्वास दवरता आनी आमच्या काळजांतले मागणे येता जायते पावट कोणाकूय कोणी केन्नाय सांगता कितें आसा जाल्यार मागणें कर रे मागणें करूंक भियेतात भुरगीं लजतात फाटीं सोदतात कित्याक तुमी मागूंक नोको जाल्यार पवित्र आत्मो तुमच्या आदाराक येता कितें मागूंक जाय तें तो शिकयता होच पवित्र आत्मो देवाक आमच्या बापा म्हूण उलो करूंक आमकां बळ दिता देखून भावार्थूच आसल्यार पुरो ना पूण ह्या भावार्थाचो जाबाब म्हटल्यार आमी मागण्याची मनशां जावंक जाय आनी हेच मागण्याची मनशां दाखयता आमचो भावार्थ गोवाय दिता आमच्या भावार्थाक काय बरी मागणी करतात थोडीं जाणां कॅरिझमॅटीक ग्रुपान मागणी करतात थोडीं जिन्सां तरेची मागणी देवा मुखार घालतात विणवण्यो आनी हे भाशेन मागतात हें मागूंक सोंपें जायना जो भावार्थ आसलेलो मनीस भावार्थान मागता भावार्थाचो जबाब जावन आसा मागणें आनी व्हडल्यांतलें व्हड मागणें म्हटल्यार पवित्र मिसाची भेट आनी हे भेटेंतल्यान आमी वांटो घेता तितलेय पावटी आयताराचो समारंभ कोत्ता तेन्ना आमचो भावार्थ आमी पोरगोट उचार कोत्ता ह्या भावार्था प्रमाणें चलूंक देवाच्या उतरांतल्यान आमकां शिकोण मेळता ती शिकोण आमी घेता आनी शिकोणे प्रमाणें एक सुमान भर हे शिकोणे प्रमाणें जिवंक आमी वावुरता आनी आमच्या बऱ्या जिवितां आनी कोरण्या वरवीं ह्या भावार्थाक आमी साक्षी दिता गोवाय दिता तर हेंच करूंक आमकां सगल्यांक सायबीण मांयचे विणवणेन उरपा मागुया आनी आमचो भावार्थ सदांच आमी आमचो भावार्थ दवळून वचना जावंक आमचो गांवांत तीर आनी गोड सांबाळूंक आनी जिवंक आमकां हे मिसाचे भेटेंतल्यान उरपा मागुया उबी रावुया भावार्थान एकठांय जाल्या भावार्थ विस्वास मोग आमी परगोडटा तर ह्या वेळार आमच्या भावां भयणीच्यो आनी आख्या संवसाराच्यो गोरसो ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया आमच्या पोवीस सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या इंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रश्नांक आनी आडकोळींक फुडो करचो पडटा असल्या वेळार तांणी जेजूचेर आपलो पूर्ण भावार्थ दवरूंक बापा लागीं मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोडणीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया आमी समेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यांक मान दिवन देवाचें उतर आयकूंक समजूंक आनी तें जिवितान वेव्हारान घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया आयचे नवें समारंभ जाल्या कांदेलार सायबिणीच्या कॉन्फ्रांत भाव भयणांनी
भावार्थाची स्वता शिकूंक जियोंक आनी ती दुसऱ्यांक पुरगटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणेयाय आमचे मागणेयाय बापा. फिगोरजेच्यो गोडजो मनान दवरून दुसरी मागणी करची. दोयाल बापा आमचे मागणेयाय आमचे मागणेयाय बापा. भावार्थाची उचारणी वा आमच्या भावार्थाची सोतां जेन्ना ती आमी सगळीं मानून घेता ओळखून घेता आमी कातोलीक पवित्र सभा म्हूण दाखयता. पाप साहेब जावन आसा वडील आनी आमी सगळीं भाव भयणां एक फामील क्रिस्ती कातोलीक कुटुंब. आमी प्रोटेस्टंट न्हय देखूनच पाप साहेब केरीत भाशेन आपलो हुस्को दाखयता. क्रिस्ताचे म्हणटा वांटे जाल्यात वांटे जाल्यात. आमी सगळीं क्रिस्तांव पूण जायते भासांची डिनॉमिनेशन्स आसात. आयज काल प्रोटेस्टंट आसात बिलिवर्स आसात ती सगळीं स्वता मानून घेयनात आमी घेता ते भाशेन. देखूनच हेंच तें वेगळेपण. आमी कॅथलीक आमी सगळीं स्वता पोरगोटलेलीं मानून घेता आनी हे स्वता आमी एके भाशेन समोर उमता आनी स्वता आमच्या जिवितांत जियेता आनी ह्या स्वतांचे आमी गोवाय जाता. तर आमकां खेरीत भाशेन पाप साहेब एके भाशेन क्रिस्ती एकवटा खातीर मागूंक लायता. आतां हो सिनड जावचो आसा हे आमचे डिनरीन एकवट एकसार बांदून हाडूंक आमकां उस्कायल्यात. आनी हो एकसार म्हणल्यार खेरीत सातोणें दवरलेलें आसा पवित्र सभेन. वर्साच्या वर्सा आमी क्रिस्ती एकवटा खातीर मागता. आमचे मदें डिनॉमिनेशन्स जायतीं आसा पूण सगळे आमी एक जावं एक गोडी एक इण आमी जावंक पवित्र सभेचो हुस्को आनी पवित्र सभा मागता आनी आमी मागता. जानेवारी 17 till 24 हें सातोडें दवरलेलें आसा. क्रिस्टियन युनिटी ऑक्टेव एकचारा खातीर मागता. तर हाचे विशीं आमी भासाभास करून आमचे वारादान आमी रिपोर्ट धाडटले आनी त्या वरवीं पाप साहेब जायते तरेन आमचे मदें ओदीक समोवन वाडोवंक आनी ओदीक क्रिस्ताची पाटलादारां कशीं आमी जियोंक आमकां आदार सहकार मेळटलो जो सिनड जातलो तातूंतल्यान बरे भाशेन तो जावंक आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
म्हज्या भावा म्हणीन हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या जातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मळमेन आमच्या आनी आमचे भविष्य बेळच्या सर्वेस्वर मानून घेवन देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयता जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशां सैमा वरवीं आमकांय आमच्याय पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटोणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वराताय मारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सौर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सौर काड्यांनी सौरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्यांक वार मारयेक आमी नोमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणेक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनोदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्मरोण सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हे म्हज्या कुडासाक करात
भावार्थाचो गोठ परगोटुया. तुझ्या कुसारी पुरुषे गुणपुरावर तुवेला सोडले सोम्या संसाराच्या सोडणारा आमची सोडवो. बापा, जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के बेतुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवास दरम्यान केरीत भाशेन कांदेलेऱ्या कॉपेलाची कॉन्फ्रार वांगडी जे मरून गेल्यात तांचो उगडास आमी करुया. तांकां तुजी इश्टाकोती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजें पयसोडीत मुखार मोड फुडेंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आयज मारिडान ट्रॅव्हर आपलो लग्नाचो दीस सुभरमतात तांचे पासत आमी मागता. तशेंच दुसरी आपलो लग्नाचो दीस आनी वाडदीस सुभरमतात तांचे पासत आमी मागता. आनी केरीत फुडें पिडेत आसा तांकां पेद्या सायबिणीन बरी करूंक बरी भलायकी दिवंक तांचे पासत आमी मागुया. अशें हांगा परमारी देवाचे माय सांगाती तिचे पती बागेन जुजे बागेन धर्मृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासुटुस्कान आमकां बांडो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमचो बावार्थ पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर फिरायलोलो बावार्थ. जेजू तर पुनर्जिवन जावंक नासलो जाल्यार बागेवन पावलो म्हणटा आमचो बावार्थ रिकामो ओट नासलेलो जातलो आसलो. पूण जेजूचें पुनर्जिवणपण आमच्या बावार्थाक घोटाय दिता. आमचो बावार्थ तीर कोत्ता गोट कोत्ता. देखून जेजू मागीर पोत्तून नव्यान दिश्टी पडून तोमासाक म्हणटा ह्या फुडें आनीक दुबाव धरिनाकाय बावार्थ दवर. तोमास ही म्हजी खिणां. जेजू ताका नव्यान दिश्टी पडून म्हणटा ह्या खिणांनी तुजें बोट घाल, हे कुशीन तुजो हात घाल आनी बावार्थ दवर. आनी जेजू म्हणटा म्हाका पोडे नासतना सोत मानता ती ओदीक सुभागी. ती ओदीक सुभागी. आमी घोडे जेजूक पळोवंक ना. आपोस्लांनी घोडे जेजूक पळयलोलो पूण तरी आसतना जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर आमी सोत मानता. हो आमचो बावार्थ अभिमानान जिवंक आनी परगटूंक आनी ताचे गोवाय जावंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासमोट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय असो एकामेकाक मोगान भावपणान शांती दिवया. होच तो जेसू एमासाचे वाटेर आसलेल्या शिसांक सांगात करता पूण ते ताका वळखना पूण जेन्ना तो तांचे सांगाता रावूंक वेता उंडो मोडटा आसतना तांणी ताका वळखलो. इस्ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या ते म्हाज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Go
कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसने तूं तुजो मोग दाखयता. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां ते आमकां बेगोनी हाडूंक पोवचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हें मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. कोणवळ्या बाप्पा, भाग्यो तांक वारमारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरींच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांकवार मारेची देख घेवन ती पयली पावाडती म्हूण ओळखून घेवन तिचे वरवीं आमकांय फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोगतेपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. हांव आमचे फिगुजीच्या नांवान फादर ऑर्लांदाक दिनवासतां. 2 दीस आमचे मदीं येवन देवाचे तोर आमकां भरगुटले, मिसाची भेट भेटयली. आमच्या दिनवासाची कुणाक कशी आतां ताका कॉपेलाची कांदेले कॉफेराची कॉन्फ्रेरे मेंबर ताका एक ल्हानशी भेट दितली. आमी सगळे ताळयो मारया ताका. आनी आमचे मदीं दुसरे फावटी आमी ताका येवंक मागता. आयज केळीत भाशेन दिनवासता कॉन्फ्रेरी ऑफ आवर लेडी ऑफ कांदेलेरिया तांणी मिसाची मांडावळ केली सगली, तशेंच मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट. आनीक आतां कॅन्टीन आसतलें मानशेर मायना आल्तो सावले ग्रीन व्हॅली हाचे. तेच भाशेन तुमी ताका तांचे वस्तू घेवन तांकां आदार करतले म्हणून आमी रावता. तशेंच हावजी आनी आमचे गेम स्टॉल यूथ घालतात तांकांय बी आदार करचो. तुमी पळयलां आसतलें आमी आतां ह्या दिसांनी बर्थडे वो वॅडींग एनिवर्सरीज आमी वीश करनात, कित्याक नवें आसात रागार जावचे न्हय तुमकां वीश करूंक ना म्हूण. पण आमी मागता तुमचे पासत, तर तुमी समजतले म्हूण आमी रावतात. खेरीत हांव दिनवासता फादर डॅरिकाक म्हाका आपयलो सोयेक दिलो तुमचेशी येवंक तुमकां मिसांत वांटो घेवंक देवाचें उतर पुरगोटूंक. तुमचो बावार्थ अदीक ओकोण आनी गोड जावंक मागता. आमी सगळीं बावार्थी हो बावार्थ आमचो दडवडून वचना जावंक मागुया एकामेका पासत. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान आनी बावार्थान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
मग आमचे पासून भोव भाग्यान पियादात साहेबिणी प्रार्थना सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यो नित्यांक वारे मारेचे विनोनीन ह्या जिड्यांच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनचो संदोस भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजूचे नांवे देवाचो आदार आमचे सोबे आसो Tuja